नमस्कार. हांव विठ्ठल शेके तुमचे सगळ्यांचे गोवा दूरदर्शनान स्वागत करता. आयज आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे पर्यावरण मोगी आदरणीय राजेंद्र केरकर सर. तुम्ही केरकर सरांक जाणा आसतले बऱ्यापैकी गोंयचो पर्यावरणाचे विशय आसतले किंवा सांस्कृतिक मळाचेर जांच्यांनी वेगवेगळ्या पद्दतीन काम केल्लेले आसा त्यांची कार्यप्रणाली तुम्ही जाणा आसतले. पूण कांय जाणांक ही कार्यप्रणाली आणि एकंदरीत त्यांचे कार्य जे आसा ती जाणून घेवपाची उत्सुकता खूप वेळाचेर लागून उरिल्ली आसतली. जाल्यार ही उत्सुकता तुमच्या मनान आसलेले प्रश्न आमी आमच्या परीन सरांक विचारचो प्रयत्न करतले आणि तेका लागून आयज ही खास अशी मुलाखत आमी आदरणीय राजेंद्र केरकर सरांकडे करचे आसात. तर सगळ्यात पयलीं सर तुमकां गोवा दूरदर्शनान येवकार. म्हाजो पयलो प्रश्न सर तुमकां असो आसा की एकंदरीत तुम्ही पर्यावरण ह्या क्षेत्राकडे म्हणजे तुमच्या शालेय जीवनान तुमचेर पर्यावरणीय संस्कार कशे जाले? ज्या गांवान म्हजो जन्म जालो तो दिवचल वाठारान हांव जन्माक गेलो आनी त्याच्या उपरांत मागीर 5 वर्सां उपरांत आमी आमच्या मूळ गांवा कडेन म्हणजे सत्तरींतल्या केरी गांवा कडेन गेले. आनी केरी गांव जो आसा हो अस्तम घाटान येवपी सोबीत सुंदर असो गांव आसा. दिवचल ज्या वाठारान 5 वर्सां मेरेन आसलो तो 5 वाडो आसलो. हांगासर व्हडली खाण जी आसा म्हणजे पिळगांव ते शिरगांव ही आशिया खंडांतली व्हडली खाण त्या परिसरान आसली. तेका लागून खाणीक लागून जे कितें पर्यावरणाचो ऱ्हास जाला तो ह्या वाठारान पळोवपाक मेळटा. म्हाज्या वाठारान हांव जेन्ना गेलो तेन्ना म्हजें घर जें आसा हें मूळ केरी गांवान आसलें. पूण मागीर म्हज्या बापायन आमचें घर जें आसा हें केरीच्यान घोटेली म्हणून गांव आसा थंय बांदलें. आनी घोटेली गांवान सद्या आमचें घर जंय आसा त्या दोनी वाटेन 2 न्हंयो आसा. फुडल्यान जी आसा ती वाळवंटी न्हंय व्हांवता आनी फाटल्यान कळटी न्हंय व्हांवता. आनी मागीर ही कळटी जी आसा ही वाळवंटी लागीं दुसगेर म्हणटा थंय एकरूप जाता आनी मागीर ती न्हंय सांकळे वाटेन वयता. तर ल्हानपणान ह्या न्हंय कडेन म्हाजे घट अशे संबंद निर्माण जाले आनी ह्या न्हंयन न्हाता न्हाता आनी सैम जो आसा 5वोचार सैम तो पळयता पळयता म्हज्या भितर एक जो सैम मोगी आसलो पर्यावरणा विशयी मनशाक उपजतच आवड आसता. तर सकाळ जी जातली आमची ती तरातरांच्या सुकण्या सवण्याच्या मधुर अशा किलबिलाटान जाताली. कोकिळेचो आवाज आसूं किंवा सकाळी फुडें मलबार पायड हॉर्नबिल जेका आमी वायरे म्हणटा किंवा देव गरुड म्हणटा ते आमच्या हांगासर घराच्या फाटल्यान एक कब्रस्तान आसा आनी त्या कब्रस्तानान एक एलिस्टोनिया स्कॉलारिस म्हणजे सातविण्याचें झाड आसा. ह्या सातविण्याच्या झाडाचेर संक सुमार ही जी वायरी आसा ती समुहान येवन बसताली. त्यांचो उडपाचो आवाज त्यांचे नंतर वेगवेगळे म्हणजे नर आनी मादी हेंच्या भितरलो संवाद हे सगळे पळयतना आनी फाटभुंयेचेर वाघेरी दोंगर आनी दुसऱ्या वाटेन मोल्ले गड हे दोनी जर आमी दोंगर पळयले वाघेरी हो वाघां खातीर फामाद आनी मोर्ले गड हो मरा खातीर फामाद. अशा ह्या सोबीत सुंदर वाठारांत म्हाजें बालपण जें आसा तें खूब रम्य जालें. आनी ह्या बालपणाच्या दिसान हांवें म्हजी आई म्हाका न्हंयेन न्हांवपाक धाडिनासली कित्याक तर तिका सांगलालें की 15 वर्सांचो जाय मेरेन म्हाका न्हंयेक धाडूं नाका म्हणून कित्याक तर मरण येतालें अशें तिका सांगलालें. तेका लागून ती म्हाका न्हंयेन पेंवपाक धाडिनासली. पूण बरोबर 15व्या वर्सा हांव न्हंयच्या कांठार बसलालो आनी निसटून हांव पडलो आनी मोल्ल्याच्या महादेव केसरकर हांणी म्हाका वाटयलो. पूण त्याच दिसा हांवें प्रण केलो की हांव पेंवपाक शिकतालो आनी मागीर केळीचे जे 2 गबे कशे जे आसतात ते घेवन बांदून वेवस्थीत न्हंयेन हांव पेंवपाक शिकलो. आनी ताच्या उपरांत जायते लोक बुडपी आसा तांकां वाचोवपाचें कर्तूब जें आसा तें हांव करूंक पावलो. म्हणजे न्हंय जी आसा ही न्हंय वयाच्या 15 वर्सां हांवें तिका अणभवली पेयता आसतना. तिचें सोबीत सुंदर अशें उदक
निर्मळ अशें उदक, त्या वेळार कसल्याच प्रकारचें प्रदूशण नासलें. आयज आमी न्हंय जी आसा ही गटाराच्या रुपान परिवर्तीत केल्ली आसा, पूण त्या वेळार आमी साबण लावन सुद्दां न्हंयेन न्हांवप जें आसा हें एक अमान्य करताले आनी न्हंये भितर उडी मारली न्हाले की आपोआपच पवित्र जाता अशी भावना आसली. ताका लागून साबण न लायता त्या वेळार न्हांवप आसलें आनी खूब वेगळ्या पद्दतीन न्हंयेचो अणभव म्हाका घेवपाक मेळ्ळो. वाघेरी दोंगर आसा, ह्या वाघेरी दोंगराचेर आमी पदभ्रमण करपाक जायते फावटी वयताले. थंय मोराकुचाचें उदक आसा, थंय धनगर जमात रावतली, दही ताक जे आसा तेंचो आस्वाद घेतली. खडकचं पाणी न दोंगरचा पाला, दे दादा दे राजाळ म्हस दे, नाई बहिणी राजाळ म्हस ती आई बापाची जोड, अशें म्हणपी समाज जो आसा म्हणजे म्हशीक आपले दैवत मानपी तो समाज त्या वेळार थंय रावतालो. आनी थंयचे करड जे आसा हे करड खावन त्यो म्हशी जे आसा हे तृप्त जाताल्यो. तेंचे दूद, तेंचे दही ताक जे आसा हे मोफत दितली लोक जे येताले थंय तांकां. अशा प्रकारची आदरतिथ्य करपाची परंपरा आमकां वाघेरी दोंगराचेर धनगर समाज जो आसा तेंच्यांनी दाखोवन दिल्ली. मागीर मोल्लेगड आसा, त्या मोल्लेगडाचेर सुद्दां धनगर समाज रावतालो. म्हणजे हे मोल्लेगड आसूं किंवा वाघेरी आसूं ह्या दोंगराचेर गेल्या उपरांत खूब समाधान जातालें. मागीर पयलींच्या तेंपार आयच्या सारके गॅस सिलिंडर नासले, ताका लागून म्हज्या आई वांगडा हांव जायते फावटी लांकडां हाडपाक वयतालो आनी जळणांक लांकडां हाडपाक आमी मोल्लेगडाच्या पायथ्या कडेन वयताले आनी त्या वेळार भरे घेवन आमी येताले. आनी मागीर जेन्ना गॅस सिलिंडर येयले तेन्ना आमी अशा पद्दतीन म्हणजे रानान वचून फक्त ती सुकी जी झाडां आसा ती हाडटाले आनी ती वेलीन बांदताले. खूब वेगळ्या प्रकारचें ज्ञान जें आसा म्हणजे वेगवेगळ्या प्रकारची झाडां जी आसा, खंयच्या झाडाची लांकडां वापरपाक जाय, खंयच्या म्हणजे आतां काजऱ्याचें झाड आसा तर त्या काजऱ्याच्या झाडाचें लाकूड वापरप ना, हुऱ्याचें लाकूड वापरप ना, अशा प्रकारचें ज्ञान जें आसा तें आई वांगडा आमी गेलो तेन्ना तें प्राप्त जालें. मागीर माटोळीक जेन्ना बापाय वांगडा हांव रानान वयतालो तेन्ना तरातरांची वनस्पती आसा ती खंयची वनस्पती माटोळी खातीर हाडप, खंयची वापरप ना. काजरो आसा तो काजऱ्याची फळां वापरप ना किंवा जे काही वेली आसा तर वेली एक वेगवेगळी फळावर जी आसा ती बांदता आसतना कुंब्याची साली ज्यो आसा त्यो बांदप ना. अंशीचे दोरे आसा तेंचो वापर करप. म्हणजे अशा प्रकारचे जे कांय गजाली आसा हे पारंपारीक वनौषधीचें ज्ञान जें आसा हें वनौषधीचें ज्ञान ल्हान वयान म्हाका म्हज्या गांवांत मेळ्ळें. खूब सुंदर सोबीत आसा आनी आमच्या दारान व्हडलें आंब्याचें झाड असलें, व्हडलें जांबळीचें झाड असलें. जांबळीचे दीस जेन्ना येताले तेन्ना म्हणजे जांभूळ पिकल्या झाडा खाली ढोल कुणाचा वाजजी अशें आमी म्हणटा. मागीर आंबा पिकतो, रस गळतो, कोकणचा राजाबाई झिम्मा खेळतो किंवा वाऱ्या वाऱ्या यो मठानसून आंबाडी उडय म्हाका देठानसून, अशें त्या तांबड्या मातयेच्या रस्त्याचेर आमी उबे रावताले आनी गिमाचे दीस येताले आनी तेन्ना ते आंबाडी पडटाली आनी आंबाडी घेवपाक आमी धांवताले. म्हणजे हें जें आसा बालपण, हें बालपण आमकां सैमा कडेन पर्यावरणा कडेन लागींचे संबंद निर्माण करताले आनी ताका लागून आपसूकपणान आमी वेगवेगळ्या रुखां कडेन, वेगवेगळ्या झोपां कडेन आकर्शीत जाताले, वेगवेगळ्या पक्षां कडेन आकर्शीत जाताले. मनशाचें नातें जें आसा हें पर्यावरण अभ्यास म्हणजे आयज आमी एनवायरमेंट स्टडी जो आसा तो भुरग्यांक तिसरी चवथी किंवा पांचवी हो विशय म्हणून शिकयता, पूण त्या वेळार हें सगळें आपसूकपणान आमकां अणभवपाक मेळटाले, ते संस्कार जाताले. आयज पुस्तकाच्या माध्यमांतल्यान आमी ते संस्कार करूंक शकले ना, कारण आमी भुरग्यांक चार भिंतीच्या वणटी भितर दवरून तांकां आंब्याचें झाड शिकयता, तांकां पक्षी जे आसा ते पक्षी कितें म्हणून ते शिकयता. हें अशा प्रकारचें शिक्षण भुरग्यां भितर केन्नाच उत्साह निर्माण करचें ना. शिक्षण जें आसा हें प्रायोगीक आसपाक जाय. भुरग्याक सैमा लागीं आमी जर व्हरपाक जाय जाल्यार अशे प्रयोग जावपाक जाय. तर तशा प्रकारचे संस्कार जे आसा ते म्हाका म्हज्या त्या वाठारांत मेळ्ळे आनी ताका लागून सैम आनी पर्यावरण जें आसा त्या विशयीची उपाट मोगाची भावना जी आसा ती ल्हान वयानूच म्हाज्या भितर निर्माण जाली. हय सर, म्हणजे तुमचेर बाल वयान जी तुमची नाळ आसा ती निसर्गा कडेन जोडली गेली आणि हे जोडले गेल्या उपरांत तुम्ही पर्यावरण शिक्षण किंवा संवर्धन क्षेत्रा कडेन कशें वळ्ळे हे मातशें जाणून घेवपाचें आसा. आनी त्याच बरोबर पर्यावरण क्षेत्रांतले तुमचे आदर्श कोण? आतां हांव जेन्ना प्राथमीक मराठी शाळेंत शिकतालो तेन्ना आमचे शंकर आवडन नांवाचे गुरुजी आसले. ते गुरुजी जे आसा हे केवळ एक
शिक्षक नसले तर ते एक बरे कार्यकर्ते असले. आमकां भुरग्यांक ते सदांच सांगताले की आमी आमच्या शाळेभोवती एक बगीचा निर्माण करूया. आणि खऱ्यांनीच गुरुजींनी त्या वेळार वेगवेगळ्या प्रकारची फुलझाडां जी आसा ती फुलझाडां लायली आणि खूप सुंदर अशी बाग असली. आम्ही जेन्ना सकाळी येताले तेन्ना शाळेन वेगवेगळ्या प्रकारची जास्वंदी आसा, प्राजक्ता आसा, ही फुलां फुललेली पळोवपाक मेळटली. जाई असली, जुई असली, अशा प्रकारची फुलां असलीं. आणि मागीर गुरुजींनी फाटल्यान जी जागा असली त्या जाग्या भितर तेंच्यांनी पावसाच्या दिसांनी आमकां भेंडे लावपाक भेंड्याची बियां हाडून दिली आणि आमी भेंडे लायले. आणि मागीर जेन्ना भेंडे लागले तेन्ना ते गुरुजींनी सगळ्या भुरग्यांक वांटून दिले. म्हणजे अशा प्रकारचे एक वेगळो संस्कार जो आसा तो त्या शाळेन जालो. मागीर फाटल्यान आणखी जागा असली तर त्या वेळार आमी आमोज आसा, चिकू आसा, पेरू आसा, अशा प्रकारची झाडां लायलीं. आयज जर त्या शाळेच्या फाटल्या वाटेन जर तुमी गेले जाल्यार तुमकां ती झाडां पळोवपाक मेळटलीं. म्हणजे शाळेले शिक्षण जे आसा पयली ते चवथी पर्यंत हे सगळे अभ्यासक्रम शिकयता आसतना आमच्या भितर ह्या माती विशयीची जी संवेदना आसा ती शंकर आवडत गुरुजी जी आसा तेंच्यांनी निर्माण केली. आणि ताका लागून आपसूकपणान पर्यावरणाची भावना निर्माण जाली. आणि मागीर जेन्ना म्हाजें वाचन जालें, हांव जेन्ना दिवचल हांगासर 5वी ते 12वी पर्यंत शांतादुर्गा हायर सेकंडरी, शांतादुर्गा हायस्कूल हांगा शिकलो, त्या वेळार थंय जे वेगवेगळे शिक्षक असले तर त्या शिक्षकांनी म्हाजेर खूब बरे परिणाम केले. आमचे माने सर असले, आमचे पालेकर टिचर असली, सुभाष वेलिंगकर सर असले, कांता पाटणेकर सर असले, हे सगळे सर जे असले तर त्या सरांनी आपलो विशय जो आसा तो शिकयता आसतना आत्मीयतेन शिकयलो. आणि ताका लागून इंग्लीश शिकोवपी आमची जुंडे टिचर आसूं, खंयचो एक पर्यावरणाचो किंवा निसर्गाचो जो म्हणजे एखादो पाठ आसा किंवा अभ्यासक्रमांतली गजाल आसा ती व्यवस्थीत शिकयता आसतना तेंच्यांनी आमकां जायतीं उदाहरणां दिलीं. आनी ताका लागून त्या शाळेन वाचनालय असलें आणि त्या सुधा कामत नांवाची एक ग्रंथपाल असली तर तिच्या कडल्यान हांव जायतीं पुस्तकां घेतालो. हातीम ताई आसूं, गुलबकावली आसूं किंवा आमची हिसाब निती आसूं किंवा वेताळ पंचवीस आसूं, ही पारंपारीक पुस्तकां आसा ती वाचता आसतनाच मागीर म्हाका विज्ञान, पर्यावरण अशा गजालींची वाचन करपाची आवड लागली. आणि कालांतरान जेन्ना हांव कॉलेजीन वचपाक लागलो तेन्ना गोंयचे साबार पर्यावरणाचे प्रश्न जे आसले ते पर्यावरणाचे प्रश्न जाणून घेवपाची म्हाका संदी मेळ्ळी. कालांतरान हांव विश्व प्रकृती निधी भारत जो आसा, वर्ल्ड वायड फंड फॉर नेचर इंडिया, तर हेचो उत्तर गोवा संयोजक म्हणून म्हाजी नेमणूक जाली. आणि मागीर जायत्या शाळा आनी कॉलेजांनी आमी पर्यावरण संवर्धन आनी पर्यावरण शिक्षणाचे उपक्रम चालू केले. शिक्षकां खातीर आमी कार्यशाळा आयोजीत केल्यो, तांकां पदभ्रमण, गिर्यारोहणा सारके भुरग्यां खातीर कार्यक्रम आयोजीत केले. मागीर पक्षी निरीक्षण केलें. आणि ह्या वेळार आमी शिक्षकां खातीर अभ्यासक्रमा खातीर पोषक अशी पुस्तकांय निर्माण केली. तर ह्या सगळ्या गजालीन हांव सहभागी जालो. त्या वेळार डॉक्टर नंदकुमार कामत जे आसले तर तेंचो जायतो प्रभाव म्हाजेर पडलो. डॉक्टर क्लाउड अल्वारीस आसा गोवा फावंडेशनाचे, तर त्यांच्या संस्थेच्या संपर्कान हांव येयलो. आणि मागीर फिश करी रायस हे जे पर्यावरणाच्या संदर्भातलो मोठो ग्रंथ आसा तर त्या ग्रंथाच्या निर्मितीन हांवें योगदान दिल्लें आसा. तर अशा वेगवेगळ्या लोकांच्या संपर्कान येयल्ल्या कारणान पर्यावरणाचेर संवर्धन जावचें ही भावना म्हाज्या भितर रुजली. आणि पर्यावरण क्षेत्रांतलो एक मोठो आदर्श जो आसा तो आदर्श कोणाचो घेवचो जर असो विचार केलो जाल्यार अनिल अगरवाल हो जो मनीस आसा, ह्या मनशान जे कितें निर्माण केल्लें आसा, सेंटर फॉर सायन्स एंड एनवायरमेंट जे आसा संस्था तेची नवी दिल्ली हांगासर, त्या संस्थेन काही म्हणजे कालखंडा नंतर भारतांतल्या पर्यावरणाचो स्तर जो आसा हो जाणून घेवपा खातीर ग्रंथांची निर्मिती केल्ली आसा, अहवाल तयार केल्लो आसा. हो अहवाल जर सुरवाती पासून आमी जर वाचले तेंचे अहवाल जाल्यार आमकां कळटालें की भारतांत पर्यावरणाचे प्रश्न कशे जटील जाल्ले आसा आनी कितले व्याधी आमी आयज पर्यावरणाचो ऱ्हास जाल्ल्या कारणान भोगता हे सगळें आमकां कळटा. अनिल अगरवाल हे एक विजनरी पर्यावरणवादी असले. दुर्दैव अशें की आमच्या देशान जे हवा प्रदूषण निर्माण जालें त्या हवा प्रदूषणाचो शिकार जावपी जर मनीस म्हटलो जाल्यार तो अनिल अगरवालूच. कारण तांकां
कॅन्सरा सारके दुयेंस जाले, पूण तेंच्यांनी जे कार्य निर्माण केल्लें आसा, म्हणजे आमी पर्यावरण वाचोवंक जाय, पर्यावरण संवर्धन जावंक जाय अशें जर म्हटलें जाल्यार तें जायना. तेच्या खातीर तात्वीक बैठक घालपाची आसता. थेरोटिकल आस्पेक्ट जो आसा तो समजून सांगपा खातीर ग्रंथ निर्माण करचे आसा. तर तें काम अनिल अगरवाल हांच्यांनी केल्लें आसा. मागीर आशिश कोठारी आसा, तेंच्या नॅशनल बायोडायवर्सिटी स्ट्रॅटेजी एक्शन प्लान ह्या चळवळीन हांव वांटेकार जालो आनी कल्पवृक्ष पुणे ह्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान कम्युनिटी कन्झर्वड एरियाज ऑफ इंडिया नांवाचो प्रकल्प राबयलो गेलो. गोंयांतल्या देवराईच्या संदर्भातली किंवा देवाच्या नांवान ज्यो तलाव किंवा झरे राखून दवरतात तर त्यांच्या प्रकारची माहिती जी आसा ती गोंया संदर्भान हांवें एकठांय करून नॅशनल बायोडायवर्सिटी स्ट्रॅटेजी एक्शन प्लान जो आसा तितून आमी आस्पावपाक प्रयत्न केले. आशिश कोठारी हांचे जे कार्य आसा तेतूंतल्यान म्हाका प्रेरणा मेळ्ळी आसा. त्या शिवाय आमच्यो मेधा पाटकर ज्यो आसा जेंच्यांनी नर्मदा बचाव अभियान सुरू केल्लें आसा तर तेंचें कार्य किंवा बाबा आमटे, प्रकाश आमटे हे सारके जे नेते आसात जेंच्यांनी समाजा खातीर वेगळी दिशा जी आसा म्हणजे जे का रंजले गांजले त्यासी म्हणे जो आपुले अशा प्रकारच्या भावनेन ते त्या आदिवासी समाजा भितर वावुरले आनी त्या परिसरांतले सैम पर्यावरण हांची राखण करच्या खातीर जी चळवळ उबारली तर त्या चळवळींतल्यान आमी प्रेरणा घेतली आनी त्याच वेळार सेव वेसनघाट मुवमेंट सुरू जालो. पांडुरंग हेगडे सारके लोक जे आसा हे त्या चळवळीन सहभागी जाले तर तेंचे विचार किंवा सुंदरलाल बहुगुणा हांच्यांनी आपल्या उत्तराखंड जो आसा तर त्या परिसरान हिमालय आनी त्या परिसरांतले जे दोंगर आसा तर तेंच्या संवर्धनाक चंडीप्रसाद भट तर हांकांय हांव मेळ्ळो. चंडीप्रसाद भट जे आसा चिपको आंदोलनाचे व्हडले नेते आनी सुंदरलाल बहुगुणा तर तेंच्या म्हणजे प्रभाव जो आसा तो म्हाज्या जिवनाचेर जाल्लो आसा. अशा वेगवेगळे कार्यकर्ते जे आसा वेगवेगळे नेते जे आसा पर्यावरण क्षेत्रांतले तर तेंच्या वांगडा वार्तालाप करपाची संदी मेळ्ळी आनी मागीर झारखंड हांगासर टाटानगर हांगासर जेन्ना पयलें राष्ट्रीय नदी संमेलन जालें तर त्या नदी संमेलनान गोंयांतल्यान हांव सहभागी जालो आनी देशभरांतल्या न्हंयची कितें परिस्थिती आसा हे 2002 म्हाका अणभवपाची संदी प्राप्त जाली. म्हणजे अशा वेगवेगळ्यो चळवळी ज्यो आसा ह्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान म्हाज्यातलो जो पर्यावरण कार्यकर्तो आसा तो विकसीत जाल्लो आसा. आनी आयज जेन्ना हांव हे दीस याद येता की सुंदरलाल बहुगुणा वांगडा हांवें केल्ले वार्तालाप किंवा राजेंद्र सिंग हांच्या वांगडा केल्ले वार्तालाप किंवा मेधा पाटकर हे सगळे जे लोक आसात तर प्रकाश आमटे आसूं तर ह्या सगळ्या लोकांनी जे विचार दिल्ले आसा हे टायम टेस्टेड थॉट्स आसा. म्हणजे तेंच्यांनी अणभवांतल्यान हे सगळें ज्ञान संपादन केल्लें आसा आनी तें ज्ञान जें आसा हें ज्ञान गोंयचें पर्यावरण गोंयचो सैम हाची राखण करच्या खातीर म्हाका सदांच उपेगी पडलेलें आसा. हय सर, आमी जाणात की तुमी तुमच्या आयुश्यांतली 17 वर्सां जी आसा ती अधिकृत रित्या शिक्षकी पेशान ज्ञानदान करपा खातीर तुमी घालयलेली आसात. पूण ताचे पयलीं तुमी सादारण एक 7-8 वर्सां वेगवेगळ्या गांवगिऱ्या वाठारांनी 70 तालुक्यांतल्या गांवगिऱ्या वाठारांनी वचोन तुमी भुरग्यां मेरेन पावपाचो प्रयत्न केल्लो आसा, तांकां आसलेल्यो अडचणी दूर करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. तर अशा वेळाचेर तुमी खंयचे क्रियाशील उपक्रम राबयले ते आमी जाणून घेवपाक उत्सूक आसा सर. कारण शिक्षकी पेशान येवच्या पयलीं हांव 70च्या सोनाळ, सावड्डे, मोल्ले, केरी ह्या सारके जे भाग आसा त्या भागांत त्या वेळार इंग्रजी भाशा आनी समाजशास्त्र म्हणजे हिस्ट्री, जियोग्राफी, सिविक्स हे जे विशय आसा हे इंग्लिशींतल्यान आसल्यान भुरग्यांक तेंचे आकलन व्यवस्थीत जायना जाय आनी इंग्रजी विशय जो आसा हो विशय तांकां कठीण वयतालो. तर अशा भुरग्यां भितर पयलें काम हांवें जें केलें तें आत्मविश्वास निर्माण करपाचो. कारण आत्मविश्वास जर ना जाल्यार तुमी खंयचीच भाशा शिकूंक शकना. इंग्लीश भाशा शिकता आसतना ह्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक जायते प्रश्न निर्माण जाताले, तांकां ते कळनासले. ताका लागून सोनाळ, सावड्डे सारक्यो ज्यो गव्हर्मेंट हायस्कुलां आसा तर त्या हायस्कुलांनी शिक्षकूय नासताले. आमच्या केरी इश्कॉलान जवळ जवळ 3 वर्सां जो आसा तर 3 वर्सां अधिकृत असो इंग्रजी शिक्षक नासलो. ताका लागून त्या भुरग्यांक शिकोवप किंवा जेन्ना शिक्षक आसलो तरी जो शिक्षक शिकयता ते तांकां कळनासलें तर तें वेवस्थीतपणान समजून दिवच्या खातीर हांवें तेंच्या खातीर
सांजच्या वेळार विशेष वर्ग सुरू केले. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान तेंच्या भितर हे जे इंग्रजी शिक्षण आसा, इंग्लिशेन तो अभ्यासक्रम आसा तो पूर्ण करपाची इत्सा निर्माण जाली आनी जायते फावटी 100% निकाल ह्या शाळांक प्राप्त जालो. आनी त्या वेळार दिगंबर बिराजदार नांवाचे जे मुख्याध्यापक आसले तेंच्यांनी ह्या योगदाना बद्दल म्हजो म्हणजे यथोचित सत्कार असो केलो की इतक्या म्हणजे ल्हान वयार सामाजीक कार्या खातीर सत्काराची संदी जी आसा ती त्या वेळार म्हाका मेळ्ळी. तेच्या पयलीं हांव जे गांवगिऱ्या वाठारान विद्यादानाचें काम करतालो, कसलेच पयशे न घेता, तर त्या वेळार त्या स्थानीक लोकांनी सुद्दां सत्कार केल्ले आसा. हांवें वेगवेगळे प्रकल्प जे आसा ते भुरग्यांक खातीर राबयले. म्हणजे त्या भुरग्यांक निसर्ग भ्रमंती खातीर व्हरप किंवा एखाद्या न्हंयच्या परिसरात चो म्हणजे उल्लेख करून तांकां परिसराचें ज्ञान दिवप. अभ्यासक्रम जो आसा तो अभ्यासक्रम पुरो करता आसतनाच परिसराचें ज्ञान दिल्ल्या कारणान भुरग्यांक आपल्या परिसरांत कितें आसा, आपल्या भितर कसली क्षमता आसा हेची जाणीव जावपाक लागली. आनी जेन्ना आत्मविश्वास निर्माण जाता तेन्ना भुरग्यांक एक उर्बा मेळटा. ती उर्बा त्या भुरग्यां खातीर मेळ्ळी. तांकां अवांतर वाचन जें आसा म्हणजे अभ्यासक्रमा शिवाय बाकीच्या विशयांचें ज्ञान जें आसा हें साध्य करच्या खातीर काही पुस्तकां जीं आसा ती पुस्तकांची गोडी लायली. आनी मागीर ह्या भुरग्यांक वेगवेगळ्या उपक्रमांनी हांवें सहभागी करून घेतले. बरोवपाचे मराठी भाशेंतल्यान, कोंकणी भाशेंतल्यान, हिंदी भाशेंतल्यान, इंग्रजी भाशेंतल्यान भुरग्यांनी आपलो आविश्कार करपाचो, साहित्यीक आविश्कार करपाचो हाच्या खातीर वेगवेगळे चळवळी सुरू केले. तर ह्या सगळ्या चळवळीच्या माध्यमांतल्यान हे जे भुरगे आसा हे भुरगे नाट्य क्षेत्रांत, साहित्यीक क्षेत्रांत किंवा शैक्षणीक क्षेत्रांत, सांस्कृतीक क्षेत्रांत भरीव अशें योगदान करपाक फुडें सरले. म्हणजे भुरगे जे आसता हे खरे म्हणजे बुद्धिमान असतात, पूण तांकां जो मेरेन आमी शिक्षक ह्या नात्यान योग्य दिशा दिना तो मेरेन तेंच्या भितरल्या ज्ञानाचो, तेंच्या भितरल्या प्रतिभेचो वेवस्थीत विकास जायना. तर तो विकास जावच्या खातीर जे हांवें चळवळी सुरू केल्यो त्यो चळवळी त्या वेळार यशस्वी जाल्यो आनी एक मोठी सांस्कृतीक, पर्यावरणीय, साहित्यीक क्षेत्रांत कार्य करपी अशी एक युवकांची फळी निर्माण जाली. सर, तुम्ही पर्यावरणा बरोबरच गोंयच्या सांस्कृतीक मळाचेर वेगवेगळ्या पद्दतीन काम केल्लें आसा. म्हणजे गोंय सांस्कृतीक धोरण निर्माण करपा खातीर तुमचो खारीचो वांटो न्ही जाल्यार एक मोठो वांटो आसा. आणि त्याच बरोबर गोंयच्या तुम्ही वेगवेगळ्या सांस्कृतीक जे समिती आसा तेचे अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, सदस्य जावन आसात. एकंदरीत ही सांस्कृतिक चळवळ जी आसा ही चळवळ तुम्ही कशी उबारली? तर हांव जेन्ना अभ्यास करतालो तेन्ना रविंद्रनाथ ठाकूर जे आसा जेंच्यांनी बंगालान मोठे काम केल्लें आसा किंवा आमचे समाज सुदारक राजाराम मोहन रॉय आसा, ईश्वरचंद्र विद्यासागर आसा. तर ह्या सगळ्या लोकांचे जे विचार आसा तेंचे वाचन करतालो तेन्ना म्हाका कळटालें की ह्या लोकांनी शिक्षणाक म्हत्व दिलें आनी त्याच्या खातीर हांवेनूय शिक्षण जें आसा ताका जास्तीत जास्त म्हत्व दिवन गरीब उपेक्षीत समाजांतले भुरगे जे आसा तर तांकां शिकपा खातीर प्रवृत्त केले. आनी ते जेन्ना शिकपाक लागले तेन्ना तेंच्या भितर मागीर तेंची लोकसंस्कृती आसा, लोकपरंपरा आसा, लोकगितां आसा. तर तेंच्या संशोधनाचें बीज जें आसा हें बीज हांवें तेंच्या भितर निर्माण केलें आनी ताका लागून तांकां आपल्या ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास करचो. तेचो अभ्यास केल्या उपरांत आमकां एक वेगळें विश्व जें आसा हें मेळटली ही जी प्रेरणा आसा ती मेळ्ळी. आनी ताका लागून त्या भुरग्यांनी म्हाज्या वांगडा काम करता आसतना ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास केलो, वेगवेगळ्या लोकांच्यो भेटी घेतल्यो. धालो, फुगडी जी आसा हेचो आस्वाद घेवच्या खातीर आमी गांवगिऱ्या वाठारांनी गेले, थंयच्या लोक गायकांक मेळ्ळे आनी हे सगळें करता आसतना एक गोंयची संस्कृती कितें हेची जाणविकाय जी आसा ती म्हाका जाली. म्हणजे रविंद्रनाथ टागोर जे आसा ते म्हणटा की हे मोर चित्त पुण्यतीर्थ जागोरे धेरे ये भारतेर महामानवेर सागर तेरे. भारत जो आसा हो म्हणजे क्रॅडल ऑफ सिव्हिलायझेशन. वेगवेगळ्या संस्कृतीचो समन्वय जो आसा, संगम जो आसा तो आमच्या देशा भितर आमकां जाल्लो पळोवपाक मेळटा. वेगवेगळे लोक हांगासर येयल्ले आसा. म्हणजे आमची संस्कृती जी आसा ती हिंदू, मुस्लीम, क्रिश्चन, पारसी, ज्यू अशा वेगवेगळे लोक जे आसात जगाच्या वेगवेगळ्या कानाकोपऱ्यांसून हांगा लोक येयले
आनी तेंच्यांनी आमची संस्कृती जी आसा ती समृद्ध केल्ली आसा, ग्रेस्त केल्ली आसा. तर त्या संस्कृतीचो अभ्यास करता आसतना म्हाका जो आविश्कार जालो तेचें प्रतिबिंब जें आसा तें प्रतिबिंब गोंयचें राज्य सांस्कृतीक धोरण आसूं किंवा वेगवेगळ्या समितीचेर म्हाका जेन्ना कार्य करपाक संदी मेळ्ळी, म्हणजे कला सन्मान समितीचो अध्यक्ष म्हणून किंवा आमच्या गोंयांत जे प्रतिभावंत कलाकार आसा तर तांकां राज्य सरकारचो सन्मान मेळचो हाच्या खातीर सरकारान निर्माण केल्ल्या समितीचेर काम करपाक मेळ्ळें. आनी अशा प्रतिभावंत ज्ञानवंत लोकांचो यथोचित सत्कार करच्या हेतून योगदान करपा खातीर म्हाका संदी मेळ्ळी. हे सगळे जे गजाली आसा म्हणजे आमी जर आमच्या परिसरा कडेन उगड्या दोळ्यांनी पळयलें जाल्यार ती एक विद्यापीठ आसता, ती एक मोठी शाळा आसता. कारण जे विशय आयज आमी शिकतात म्हणजे भूगोल जो आसा तो भूगोल आमी जो मेरेन आमच्या परिसरांतले दोंगर भुरग्यांक दाखयनात. म्हणजे आमी जेन्ना सोसोगडार 1998 गेले तेन्ना 1027 मिटर उंचायेचो हो सोसोगड जो आसा तो चडल्या उपरांत जे समाधान मेळ्ळें त्याचो आविश्कार आमकां पळोवपाक मेळ्ळो की अरे हो जो सोसोगड आसा हो सोसोगड मॅंगनिजा सारक्या खनिजांनी समृद्ध आसा आनी त्या वेळार थंय खाण वेवसाय चलतालो. तर तोच जर चालू उरलालो जाल्यार म्हाका दिसता की आयज सोसोगड जो आसा तो उद्ध्वस्त जातालो आसलो. पूण आमी त्या वर्सा जेन्ना आमी सोसोगडाचें दर्शन घेतलें आनी तेच्या उपरांत जायते फावटी हांव परतो परतो सोसोगडार गेलो तेन्ना सोसोगड कितें हें म्हाका कळ्ळें. आनी भुरग्यां भितर तेचो भूगोल, तेचो इतिहास, समाजशास्त्रीय ज्ञान ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा ह्यो सगळ्यो गजाली वेवस्थीतपणान तकलेन घालपा खातीर जे ज्ञान आमी पुंजायलें, संग्रह केलो तेचो उपेग जालो. आनी तेच आमी सांस्कृतीक धोरण जें आसूं किंवा कलाकारांची निवड करपाक किंवा कलाकारांचो सत्कार करपा खातीर वापरलेलें आसा. म्हणजे सांस्कृतीक क्षेत्र जें आसा हें क्षेत्र खरें म्हणजे मनशाच्या जिणे कडेन निगडीत आसा आनी संस्कृती कडल्यान आमी पयस वचोंक शकत ना. आमच्या हातीन जे बऱ्यो गजाली जाता तीच म्हणजे संस्कृती. म्हणजे संस्कृती शब्दाचो अर्थ जो आसा ती बरी करणी, सुंदर कृती. तर ती सुंदर कृती जी आसा ती सुंदर कृती नमस्कार ही आमची भारतीय संस्कृती. तर अशी जी संस्कृती आसा ह्या संस्कृतीचें रक्षण करपा खातीर जी प्रेरणा जाली ती प्रेरणा म्हाका ह्या गांवगिऱ्या वाठारांत वावरतानाच जाल्ली आसा. आनी पर्यावरणा बरोबरच हें काम जें आसा हें काम करपाची म्हाज्यातली इत्सा जी आसा ही इत्सा प्रबळ जाल्ली आसा. सर तुमच्याकडे संवाद साधता आसतना एक विशय जो आसा त्याच्या विशयी जर प्रश्न येवंक ना जाल्यार तो संवाद परिपूर्ण जावचो ना. म्हणजे आमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयची जीवनदायी जी आसा म्हादय न्हंय आनी म्हादय न्हंय म्हटल्या उपरांत तिच्या विशयी आसलेलो अभ्यास आसलेलो मनीस कोण असो जेन्ना प्रश्न दोळ्या फुडें उबो रावता तेन्ना आपसूकच तुमचेंच नांव उबें रावता. तर एकंदरीत ह्या म्हादयचेर येयल्लें संकट तुमकां कशें आनी केन्ना कळ्ळें? आमी जेन्ना म्हणजे कॉलेजीक शिकताले त्या वेळार म्हाका म्हादय न्हंय जी आसा ह्या म्हादय न्हंय विशयीचे जाणून घेवपाची इत्सा जाली. आनी मागीर हांवें कृष्णापूर, सोनाळ, सावाड्डें, करंजोळ हे जे गांव आसा ह्या गांवांनी ह्या न्हंयचें रूप पळोवपा खातीर गेलो. सोसोगडार गेले आमी. मागीर गोंयचे सगळे दोंगर जे आसा म्हणजे कातलांची माळी आसूं, मागीर तळवाचो सडो आसूं किंवा मोल्लेगड वागेरे आसूं हे सगळे पळयले. आनी थंयच्यान येवपी वेगवेगळ्यो न्हंयो ज्यो आसा, वेगवेगळे व्हाळ जे आसा हेंचें रूप जें आसा हें जाणून घेवपाची म्हाका खूब उमळशी घातली. आनी तें करता करतात नदी विशयीचें प्रेम निर्माण जालें. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें की म्हादय न्हंय जी आसा ह्या म्हादय न्हंयचेर कर्नाटक सरकार जें आसा ती धरणां बांदपाचें आसा. म्हणजे ह्या संकटाची सुलूच जी आसा ती सुमार 1995च्या सुमाराक म्हाका लागली. आनी मागीर आमी ती न्हंय जी आसा ही न्हंय पळोवच्या खातीर श्रीहरिकुगजी जी आसा किंवा निरंजन संत आसा किंवा आमचे एस.सी. सरदेशपांडे आसा धारवाडचे. तर ह्या सगळ्या लोकांच्या मदतीन आमी ही चळवळ जी आसा ही समृद्ध करपाचो यत्न केलो. आनी जेन्ना कळ्ळें की कर्नाटक सरकार जे आसा ह्या न्हंयचेर वेगवेगळे प्रकल्प राबोवपाचे आसा. म्हणजे जांबोटी घाटान
हांगासल्यान जेन्ना ती न्हंय म्हणजे देगांवच्यान येता वळसो घालून त्या वेळार ह्या न्हंयचेर एक व्हडलें धरण बांदपाचें कर्नाटकान थारायल्लें आसा आनी एकंदर हांगासर जलविद्युती निर्मिती जावपाची आसा कोटणी हांगासर हें कळ्ळ्या बरोबर हांव खूब अस्वस्थ जालो आनी ताका लागून सुमारे 700 चौरस किलोमिटरांतली जंगल जी आसा ही नश्ट जावपाची आसा आनी मागीर आमी गोवा महाराष्ट्र आनी कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांतले पर्यावरण कार्यकर्ते आसा ते एकत्र येयले आनी आमी थारायलें की ह्या सगळ्या गजालीचो आमी विरोध करपाक जाय आनी केवळ विरोध करून जावचें ना तर हांगासली जैवीक संपदा आसा हांगासले पर्यावरणाचे मुद्दे आसा हे आमी ठासून मांडपाक जाय आनी ताका लागून आमी वेगळ्या प्रकारची चळवळ जी आसा ती सुरू केली म्हणजे ह्या सगळ्या परिसराची जैवीक संपदा आसा तिचें ज्ञान जें आसा आकलन करून घेवपा खातीर आमी कार्यकर्त्यांची फौज निर्माण केली मागीर तो निर्मल कुलकर्णी आसूं किंवा पराग रांगणेकर आसूं गोंयच्या वेगवेगळ्या क्षेत्रांत आयज सक्रीय आसलेले जे कार्यकर्ते आसा हे कार्यकर्ते म्हज्या वांगडा त्या वेळार सहभागी जाले हार्वी डिसोजा आसा तो किंवा नील जो आसा तर ते सगळे भुरगे जे असले त्या वेळार ते म्हाज्या वांगडा सहभागी जाताले आनी ह्या सगळ्यांच्या मदतींतल्यान म्हणजे आयज एसिस्टंट कन्जर्वेटर ऑफ फॉरेस्ट म्हणून परेश परब आसा तर ते त्या वेळार ह्या सगळ्या चळवळींत सहभागी आसले मागीर मुंबयच्यान बॉम्बे नॅचरल रिसर्च सोसायटीचे जे कार्यकर्ते आसा तर ते कार्यकर्ते आसात ते आमच्या संपर्कान येयले दुर्गेश कसबेकर आनी तेंचे सगळे मित्र तर त्या सगळ्यांच्या सहभागाक लागून ह्या सगळ्या परिसराचे रक्षण करची प्रेरणा जाली आनी तेतूंतल्यान मागीर 1999 म्हादय अभयारण्याची निर्मिती जाली नेत्रावळी अभयारण्याची निर्मिती जाली हे सगळें केलें आमी कित्या खातीर तर जंगल उरलें जाल्यार न्हंय उरतली आनी मागीर ह्या न्हंयचो पुराय अभ्यास करच्या खातीर देगांवच्यान मागीर ही न्हंय आग्वाद मेरेन शेवटी अरबी सागरा लागीं एकरूप जाता तर सगळो वाठार जो आसा तो वाठार जाणून घेवच्या खातीर आमी वेगवेगळी पदभ्रमण गिर्यारोहण अशा प्रकारच्यो कार्यावळी घेतल्यो पक्षी भ्रमण पक्षी दर्शन घेवचे प्रयत्न केले आनी ह्या सगळ्या गजालीक लागून आमकां तिचें जें दर्शन आसा जैवीक दृश्ट्या समृद्ध अशें जें खोरें आसा देंगण आसा तर त्या परिसराचें दर्शन जालें वेगवेगळ्यो कोणी आसा पिस्त्याची कोण आसूं किंवा म्हाबळाची कोण आसूं ह्यो सगळ्यो कोणी जेन्ना आमी पळयले आनी ह्या न्हंयेन जें आसपा नुस्तें आसा किंवा ह्या परिसरांत पक्षी आसात किंवा वेगवेगळी जनावरां आसा हें सगळें पळयल्या उपरांत हांवें थारायलें की जर ह्या न्हंयचें रक्षण जावंक ना जाल्यार तें आमच्या केवळ गोंयांक न्हू तर मनीस जाती खातीरच तें धोकादायक आसा कारण कृष्णापूरच्या माथ्याचेर गवाळी म्हणून जो गांव आसा थंय तळेवाडी म्हणून आसा थंय 12 पेड्या केव्ज आसा ह्या 12 गुंफा पैकी एका गुंफेन रॉटन फ्रिटेल बॅट्स ही वटवागाची प्रजाती आसा अख्ख्या संवसारान केवळ ह्या वाठारांत ती आसा पॉल बॅट्स नांवाचो शास्त्रज्ञ जो आसा तो 1935 बैलगाडी घेवन ह्या परिसरांत त्या वटवागांचें दर्शन घेवन गेल्लो आनी तेचेर मागीर तेणी बॉम्बे नॅचरल रिसर्च सोसायटीच्या जर्नलान विस्तृतपणान बरयलें म्हणजे इतको सुंदर सोबीत आनी गिरेस्त असो हो जो वाठार आसा हो वाठार हांवें वांटोवंक ना जाल्यार तेतूंतल्यान अख्ख्या मानवजातीक ज्या गजालीची गरज आसा त्यो गजाली मेळच्यो ना आनी तेच्या खातीरूच आमी म्हादय बचाव अभियान जें आसा हें सुरू केलें आमच्यो आदरणीय निर्मला ताई सावंत ज्यो आसा त्यो अध्यक्ष आसा आनी जायते कार्यकर्ते जे आसा हे एकठांय येयले आनी ही चळवळ जी आसा ही चळवळ केवळ 70 पुरती न्हय तर अख्ख्या गोंयांत आमी हेल्ली आनी शाळा महाविद्यालय हातूंतल्यान ताका एक बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आनी लोकां भितर न्हंय जी आसा ह्या न्हंये विशयीची भावना जी आसा ही दृढ जाली हांवें गोवा रिवर कन्जर्वेशन नेटवर्क म्हणून आसा ते डॉक्टर नंदकुमार कामत जे आसा तेंच्या फुडारपणा सकयल आमी सुरू केलें आनी गोंयच्यो ज्यो 11 न्हंयो आसा ह्या 11 न्हंयांचो वेवस्थीतपणान अभ्यास जावचो हाच्या खातीर आमी वेगवेगळ्यो कार्यशाळा केल्यो निबंध वाचन केलें परिसंवाद केले आनी तेतूंतल्यान गोंयच्या न्हंयांच्या संदर्भांतली एक संवर्धनाची चळवळ जी आसा ही चळवळ आमी निर्माण करपाक यशस्वी जाल्ले आसा सर पण सर्वसामान्य लोक आसा हेंचे एक मनान प्रश्न आसता किंवा एक मनान
एक विचार असता की एखाद्या न्हंयचेर धरण बांदप म्हणजे थंयसरलें उदक जें आसा तें सांठून उरता आणि ते बरो तेचो उपयोग आमी बऱ्या पद्दतीन करूंक शकता असो एक समज आसा. पूण आयज पळयलो जाल्यार तुमी म्हादईचेर जावपी धरणाक विरोध केल्लो आसा. तो कित्याक लागून केल्लो आसा? तर म्हादईचेर जे धरण जावपाचें आसा ही धरणां जवळ जवळ डझनभर आसा. आतां सद्या म्हादई पाणी वाटप लवाद जे आसा त्या लवादान 14 ऑगस्ट 2018 ह्या दिसा निकाल दिल्लो आसा, निवाडो दिल्लो आसा उदकाच्या संदर्भातलो वाटप जे आसा ते केल्लें आसा. आनी हाका लागून कितें जाल्लें आसा की कर्नाटक, महाराष्ट्र आनी गोवा ही 3 राज्यां जी आसा ही 3 राज्यां भितर तें उदक वांटून दिल्लें आसा. पूण हातूंतल्यान कितें जाल्लें आसा की कर्नाटक जी धरणां बांदपाची आसा ही धरणां अशा प्रकारची बांदपाची आसा की एक थेंब लेगीत उदक जें आसा हें उदक 4 म्हयन्यां खातीर खरें लवादान सांगलेलें आसा. पूण मागीर तेचें पालन जायत की न जायत हें सांगपाक येना. प्राधिकरण स्थापन करपाची तेंच्यांनी निर्णय घेतलेलो आसा. पूण कर्नाटकाक जें उदक दिल्लें आसा हें उदक जर तेंच्यांनी मलप्रभेन व्हेलें, एका न्हंयचें उदक दुसऱ्या खोऱ्यान वळोवन येलें जाल्यार तेचे गोंयचेर गंभीर दुश्परिणाम जाताले. हाच्या पयलीं जी धरणां बांदलेलीं आसा तेंचें स्वरूप वेगळें आसा आनी हें जर कणकुंबी हांगासर तुमी येयले आनी पळयले जाल्यार लक्षांत येतलें की ते भुयारी कालवे जे आसा किंवा उगडे कालवे आसा ह्या माध्यमांतल्यान तेंच्यांनी केवळ कळसा न्हंय उद्ध्वस्त करूंक ना तर जवळ जवळ 5 किलोमिटर मलप्रभा न्हंय सुद्दां उद्ध्वस्त केल्ली आसा. तर कर्नाटक जें कितें करूंक सोदता म्हणजे कणकुंबी हांगासर कळसा, चोर्ले हांगासर हलतरा आनी नेरसे हांगासर भांडुरा अशीं 3 धरणां सद्या आसा. आनी त्याच्या उपरांत सुद्दां तेंचे जायते प्रकल्प आसा, डझनभर प्रकल्प आसा. कोटणी हांगा जलविद्युत प्रकल्प आसा. हे सगळे जर पुराय जाले जाल्यार तेतूंतल्यान गोंयच्या पर्यावरणाचेर, गोंयच्या जैवीक संपदेचेर, गोंयच्या हवामानाचेर दुश्परिणाम जावंक येता. आनी जेन्ना आमी हवामान बदल म्हणटा त्या हवामान बदलान आमकां जर तग धरपाक जाय आनी पिवपाचें उदक जें आसा तें येत्या कालखंडान खूब गंभीर समस्या निर्माण जातली. सद्याच गोंयांक ओपा वॉटर ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा आमचो साळावलीचो ट्रिटमेंट प्लांट आसूं किंवा साखळेचे ट्रिटमेंट प्लांट आसूं हांगासर पिवपाचें उदक मेळप खूब कुस्तार जाल्लें आसा. आनी तेका लागून गोंयचें अस्तित्व उरपाक जाय जाल्यार पेयजल जें आसा ड्रिंकींग वॉटर हें खूब म्हत्वाचें आसा. आनी तेका लागून कर्नाटकाच्या धरण प्रकल्पांक आमी विरोध केल्लो आसा, महाराष्ट्राच्या धरण प्रकल्पांक आमी विरोध केल्लो आसा. कित्याक ही धरण प्रकल्प जे आसा हे धरण प्रकल्प पाणी वळोवन दुसऱ्या खोऱ्यान व्हरपाचें आसा. आनी तेका लागून शासनाचें आमच्या पर्यावरणाचें आनी जैवीक संपदेची नुकसाण जावपाचें आसा. आनी तेचे दुश्परिणाम जे आसा ते मनीस आनी जनावरां भितरचो संघर्श वाडत वयतालो आनी मनशाचें अस्तित्व आसा हें दुर्बल जातालें. हय सर, योग्य अशें तुमी उत्तर दिल्लेलेंच आसा. आमी पळयता सर की गेल्या 10 वर्सां भितर जवळ जवळ गोंयांत 5 वागांची हत्या जाल्ली आसा. आणि तुम्ही जाय त्या वेळाचेर ह्याच्या विरोधान म्हणजे हत्येच्या विरोधान किंवा जनावरांची जी हत्या जाता त्याच्या विरोधान तुम्ही आवाज उठयलेलो आसा. वाघांच्या संवर्धना खातीर तुमचें कार्य चालू आसा. तर एकंदरीत कांय लोकांचें म्हणणें अशें आसा की गोंयांत येवपी वाघ हे पर्यटक कशे येता म्हणून गोंयांत वाघ ना. तर खऱ्यांनीच सर गोंयचे वाघ हे पर्यटक आसात? की कांय लोक जे आसा न्हू तांकां जे सत्य आसा हें मानपाचें नासता. तर तेंची भुमिका कितें आसता की पर्यटक वाघ आसा म्हणजे डॉक्टर शशिकुमार जे आसा हे वन खात्याचे तेंच्यांनी हो विशय मांडलेलो. जेन्ना वाघाची पयली हत्या जी आसा ही उगडकीस येयली त्या वेळार डॉक्टर शशिकुमार जे आसले ते मुखेली आसले. तर तेंच्यांनी सांगले की वाघ जे आसा हे कर्नाटक आनी महाराष्ट्रांतल्यान गोंयांत येता. अशा प्रकारचे उत्तर दिवप आनी लोकां भितर सांगप हे पुराय तरेन चुकीचें आसा. आतां गोंयांत जे सगळे लोक आसा हे महाराष्ट्रांतल्यान कर्नाटकांतल्यान जगाच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान येयल्ले आसा. हे जर इतिहास आसा तोच जर आमी सांगत रावले अरे हे सगळे लोक आसा गोंयांत आसा ते गोंयकार न्हू, हांगासले गावडा कुणबी वेळीप आसा, धनगर आसा हेच लोक हांगासले. मागीर तेंचे आमी जर एकंदर अस्तित्व सोदपाक गेले ते खंयच्यान येयले बाबा आफ्रिकेंतल्यान. आतां आमी गावडा लोक आसा किंवा कुणबी लोक आसा किंवा गोंयांत आसपी बाकीचे लोक आसा ते बंगालच्यान येयले, आफ्रिकेच्यान येयले अशें जर सांगपाक लागले जाल्यार हें पुराय तरेन फट ठरतालें. आमी जेन्ना एखाद्या वाठारांत रावता तो वाघ मागीर महाराष्ट्राचो आसूं मागीर कर्नाटकाचो आसूं, अरे वाघांक तुमच्यो सीमा कश्यो कळटाल्यो? वाघांक जर हें सगळें कळालें तांकां म्हणजे आमची भारताची घटना जी आसा ती रायट टू लायफ जो आसा लायवलीहूड आसा तो आमी जर वाचलो केवळ हे सगळे जग आसा हो देश आसा हो केवळ मनशां खातीरूच.
ती मागीर अशी परिस्थिती जातली की फ्रांसान लुईस फोर्टीज नांवाचो राजा जालो. तो म्हणटालो आय एम द स्टेट, आय एम द होल अँड सोल. हांव राजा, म्हाका जाय तें करतालो. अशें जर आमी थरायलें आनी गवे रेडे आसा, वाग आसा, जायतीं रानवटी जनावर आसा, तेंचें अस्तित्वच जर मानूंक ना जाल्यार कालांतरान आयज आमची जी परिस्थिती येयल्ली आसा, पॅन्डेमीक हो जो कोवीड निर्माण जाल्लो आसा, तो कोवीड कोणी निर्माण केला? चीनांतल्या वुहान प्रांतांतल्यान जो हो झूनोटीक व्हायरस निर्माण जाल्लो आसा, ताका कितें कारण आसा हेचो अभ्यास जेन्ना आमी करताले न्हू तेन्ना आमकां कळटालें. आतां कैसनूर फॉरेस्ट डिसीज आसा तो 1956 कर्नाटकांतल्या कैसनूर हांगासर आसलो. तो गोंयान पावलो, तो दोडामार्गार पावलो आनी तेचेर वखद ना. म्हणजे आयज कोरोनान जशी मनशाची परिस्थिती केल्ली आसा तशीच जायतीं दुयेंसां जी आसा ही आतां येवपाची आसा. आनी हो सैमाचो पर्यावरणाचो समतोल जर आमी बिगडलो जाल्यार म्हाका दिसता की तेचे जायते दुश्परिणाम आसा ते भोगच्या खातीर आमी तयार रावचे पडटले. एक कोरोना जो आसा त्या कोरोनान आमकां कशें म्हणजे हतबल करून दवरलेले आसा. विज्ञान, तंत्रज्ञान ह्यो जायत्यो गजाली आमी सांगत आसा, पूण आतां आमी जर मास्क घालूंक ना, आमी सॅनिटायझराचो वापर करूंक ना किंवा आमी सामाजीक अंतर पाळूंक ना जाल्यार ते दुश्परिणाम जे आसा ते आमकां सगळ्यांक भोगचे पडटले. ताका लागून रानवटी जनावर आसा, पर्यावरण आसा, सैम आसा, हांची जेन्ना राखण करतले तेन्नाच आमचें जीवन आसा हें सुंदर आनी सोबीत जातलें. म्होवाचे पोळे आसा, ते म्होवाचे पोळे कशा पद्दतीन काडचे हेचें पारंपारीक ज्ञान आमच्या लोकांक आसलें. आमी एक फातर घेतलो आनी म्होवाच्या पोळ्याचेर जर मारलो जाल्यार तेचे कितें परिणाम जावंक शकता, कारण म्होवाचे मूस जर चवताळत आनी मनशाक चावत जाल्यार ते मरतात मनीस. तर तशीच परिस्थिती आयज आमी करीत आसा की म्होव जे आसा ते सगळेच म्होव आमी खाताले. म्हणून जर आमी त्या म्होवाच्या मुसांक तेंच्या घराक जर नश्ट करपाक लागले जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा ते आमकां भोगचे पडटाले. आनी आयज ही परिस्थिती जी येयल्ली आसा ती सोंशी पाळी येतली. आमी वागाचें अस्तित्व मान्य करून त्यांच्या संवर्धना खातीर, त्यांच्या संरक्षणा खातीर जर प्रयत्न करूंक ना जाल्यार तेतूंतल्यान जायतीं दुयेंसां, जायते प्रश्न जे आसा ते आमच्या भितर निर्माण जाताले आनी आमचें अस्तित्व आसा हें दिसान दीस दुर्बल जातलें. सर, म्हणजे आमचे जे वाघ आसा हे आमचे गोंयचेच वाघ आसा, त्याबद्दल तीळ मात्र शंका ना. आणि हेच्या बद्दलचो अभ्यास जो आसा तो तुमचे शिवाय आणि कोणी इतल्या पद्दतीन केल्लो आसत अशें म्हाका दिसना. सर, पर्यावरण मोगी म्हटले काय लोक जे आसा ते एका वेगळ्या नदरेन तुमच्या कडेन पळयता. म्हणजे कांय वेळाचेर धमकी दिवप म्हणा किंवा जिवाचेर बेतपी प्रसंग जे आसा अशे बरेचशे घटना जे आसा ते पर्यावरण मोगी लोकांचेर जाल्लेले आसा. सर, तुमच्या बाबतीन अशें कितें केन्ना जाल्लें आसा? अशे शेकड्यांनी वेळा प्रयत्न जाल्ले आसा. जिवंत मारपाचे प्रयत्न जाल्ले आसा. घरार मोर्चा घेवन लोक येयल्ले आसा. पणजे सारक्या शहरान अख्ख्या मांडवी पुला वयल्यान म्हाज्या नांवाच्यो घोशणा दिवन सुद्दां वेगवेगळे बॅनर लावन सुद्दां अशे चळवळी जाल्ल्यो आसा. पूण ह्या सगळ्या गजालीक लागून हांव जो आसा तो अविचलीत रावलो आनी पर्यावरण सैम जे आसा तेची राखण जावची हेच्या खातीर आयज लेगीत हांव सातत्यान वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान प्रयत्न करीत आसा. पर्यावरण तेचें रक्षण जालें, वन्यजिवांचें संरक्षण जालें जाल्यार तेतून आमचें जगणें जें आसा हें समृद्ध आनी ग्रेस्त जातालें हें म्हाका जाणीव आसा. आनी तेका लागून हांव म्हाजेर जाल्ले हल्ले, म्हाज्या विचारांक विरोध करपा खातीर सुरू आसलेली चळवळी ह्या सगळ्या गजालींक हांव तोंड दिवपाचे प्रयत्न करतां. म्हादय अभयारण्य जें आसा त्या म्हादय अभयारण्यान सद्या कांय लोक जे आसा ते नाका जाल्ल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो करीत आसा. बाबा काजीची झाडां कितकी लागपाक जाय किंवा अभयारण्य क्षेत्रांत जर देवळां बांदलीं जाल्यार तेचे दुश्परिणाम आमचेर कितें जातले हे जर आमी विचार करूंक ना न्हू जाल्यार मनशाची परिस्थिती खूब बिकट जातली. आनी मनीस आनी जनावरांचो जो संघर्श आसा तो संघर्श खूब तीव्र जातलो आनी तेतूंतल्यान आमच्याच अस्तित्वाक संकश्टां निर्माण जातलीं. आनी तेका लागून हांव आयज मेरेन ही जी चळवळ आसा ह्या चळवळीन वांटेकार जाल्लो आसा. म्हाजेर हल्लो करपाक, म्हाका जीव मारपाच्यो धमक्यो दिवपाचे प्रकार घडलेले आसा. खूब हांवें ह्या खातीर सोंसलेलें आसलें, पूण तरी आसतना म्हाका एक समाधान आसा की आमच्या गोंयान म्हादई, नेत्रावळी ही अभयारण्य जालीं आनी त्या चळवळीन हांव सहभागी आसलो आनी आयज तेची राखण करच्या खातीरूय म्हाका वावरचो पडटा. हातूंत म्हाका खूब समाधान आसा. आनी हे जेन्ना पांचवेचार दोंगर हांव जेन्ना पळयता
थंयसली खाणी ज्यो आसा त्यो बंद जाल्ल्यो आसा आनी शाश्वत विकासाची चळवळ जी आसा ती कांय कडेन लोकांनी सुरू केल्ली आसा. तर ती चळवळ आणखी समृद्ध जायत जाल्यार आमचें गोंय ग्रेस्त आनी सुंदर उरतालें हातून मातूय दुबाव ना. सर तुम्ही पर्यावरण संवर्धन असतले किंवा संस्कृती संवर्धन असतले किंवा शैक्षणिक मळाचेर वेगवेगळे उपक्रम करता आसतना एक युवकांची फळी उबी केल्लेली आसा आणि हांवूय तेचोच एक भाग आसा. एकंदरीत सर ह्या बद्दल म्हणजे ह्या फळीक फाटलो किंवा एक युवकांची जी फौज आसा ती निर्माण करपा फाटलो हेतू कितें आणि आयच्या युवकांक तुमचो संदेश कितें आसा हो एक सांगचो तुमी सर. युवक जे आसा ही खंयच्याय देशाची व्हडली शक्ती आसा. नजरुल इस्लाम नांवाच्या कवीन आपल्या कवितेन म्हटलेलें आसा की युवक जे आसा तेंच्या भितर हिमालय जो आसा तो हिमालय पर्वत उलथून उडोवपाची ताकद आसा. तर हे युवक एकठांय येत जाल्यार एक बरी शक्ती निर्माण जावंक शकता आनी बरी शक्ती आमचो म्हणजे प्रदेश आसा तेचें रक्षण करूंक शकता ही म्हाका जाणीव आसा. हो म्हाका विश्वास आसा आनी ताका लागून विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज आसूं किंवा जी विवेकानंद स्मृती संघची चळवळ आसूं ह्यो सगळ्यो चळवळी ज्यो सुरू केल्या आनी तितून वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तरूण जे आसा हे तरूण वांटेकार जाल्ले आसा ही खूब खोशयेची गजाल आसा आनी ही चळवळ फुडें व्हरची हाच्या खातीर म्हजे प्रयत्न आसा. म्हाजो संदेश सगळ्या युवकांक एकूच आसा की आपल्या वाठारांतलीं झाडां झोपां पक्षी किंवा जनावरां हांची राखण केली जाल्यार तेतूंतल्यान तुमकां तुमचें जिवन सुंदर जाल्ल्याचें समाधान मेळटलें. कारण सकाळीं जेन्ना खंयचो पक्षी सुंदर असो आवाज करता कोकीळ गायन करता तेन्ना आमकां प्रसन्नता मेळटा. तर हे सगळें अनुभवपा खातीर तुमकां नॅचरल एअर कंडिशनींग जें आसा निसर्ग वातानुकूलीत वेवस्था आमकां पुरयता ती जर आमकां जाय पिवपाचें उदक जर जाय जाल्यार तेच्या खातीर आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या परिसरांतले योग्य जो आसा तो विकास जो आसा विकासाचो मॉडेल आसा तो तयार करचो आनी शाश्वत विकासाच्या माध्यमांतल्यान आमी आमचें कल्याण करून घेवचें. हाच्या फुडले कालखंड आसा मनशा खातीर तो खूब प्रतिकूल असो कालखंड आसा आनी ह्या प्रतिकूल कालखंडान आमचें अस्तित्व आमकां तिगोवपाक जर जाय जाल्यार आमी आमच्या सैमाची आमच्या पर्यावरणाची राखण करपाक जाय. सर खूब बरें दिसलें तुमच्या कडेन संवाद साधून. आयज हांगासर तुमच्या कार्याचो आमी ह्या एका धाकट्याशा मुलाखतीन आढावो घेवपाचो प्रयत्न केल्लो आसा आनी तुमी उचीत अशी उत्तरां दिल्लेली आसा. त्या बद्दल सर गोवा दूरदर्शनाच्या वतीन तुमकां देव बरें करूं आणि सगळ्यांक देव बरें करूं. धन्यवाद.